व्हॉट इज अप मित्रमंडळ, कशा आहात तुम्ही? तुमकां सगळ्यांक म्हजे कडसून हाय. आणि आयज हांव मातसो खूब म्हटल्यार खूब पयस भायर सरला वयपाक. खंय तें तुमकां व्हिडिओन मागीर कळटलें. 7:30 सुमार भायर सरलेले घरा कडसून. तसोच पणजेचो सनरायज पयत पयत आमी पावले जुवारी ब्रिजार. हो सुद्दां जुवारी ब्रीज बी पयलो आनी मागीर आमी हळू हळू करून पावले खंय म्हटल्यार मडगांव. येस गायज, मडगांव सुद्दां आमी मस्त पयत मजा घेत क्रॉस केली आनी मागीर तशेंच आमी पावले करमळ घाटार. करमळ घाटार सुद्दां एकदम थंड दिसतालें, वेदर सुद्दां कूल आसलें. अशें करीत करीत आमी फायनली पावले कारवार. हांव येयल्लो कारवार मामागेर, म्हाजें मातशें बारीकशें काम आसलें म्हणून. हांगा सुद्दां वेदर एकदम पावसाचो जाल्लो आनी सकाळ फुडें कांय खावंक ना म्हणून म्हटलें पप्पा कितें तरी खावया. थंयसर आमी हॉटेलांत बन्स आनी भाजी खाल्ली. हें बी जालें आनी मागीर म्हटलें परत सुटया. व्यू तुमी पळोवंक शकता, इतलो जबरदस्त व्यू दिसता हांगासर. अशें दिसता खंयच्या दुसऱ्याच कंट्रीन पावला तसो. मागीर तशेंच आमी डायरेक्ट पावली मामागेर. तुमी पळोवंक शकता हांगा हांव पयलीं खूब म्हटल्यार खूबच येतालो. पयलीं म्हजो आजो आनी आजी आसली तेन्ना. आतांय केन्ना केन्ना येवंक जाता पूण चड जायना. आनी म्हटलें तुमकां तशेंच मामाचें घरूय दाखया. एकदम बेस्ट दिसता हांगासर. गरमेन बी येवं सारकें एकदम थंड दिसता. तशेंच तुमकां घराचो व्यू दाखयलो आनी हांव मेळटा तुमकां पार्ट 2. हो पार्ट 1 आसलो, पार्ट 2 मेळ्या आनी फुडलो ब्लॉग कंटिन्यू करया. बाय, चला, सी यू इन नेक्स्ट ब्लॉग. टेक केअर.